सहकार भारतीच्या राष्ट्रीय महाअधिवेशनाचे मुख्यमंत्री पर्रीकरान शेनवारा पर्वरी विद्या प्रबोधिनीत उक्तावण केलें. 2 दीस चलपी ह्या महाअधिवेशनात सहकार चळवळ आनी सहकार कायद्याचेर भासाभास जातली. सरकार भारतीचे राष्ट्रीय महाअधिवेशन शेनवारा पर्वतच्या विद्या प्रबोधिनी विद्यालयान सुरू जालें. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान ह्या अधिवेशनाचें उक्तावण केलें. सहकार वाठारांत काम करपी पुराय देशांतल्या कार्यकर्त्यांनी ह्या अधिवेशनात वांटो घेतला. तो मैंने पहले से डिसीजन ले लिया, जब तक एक्टिव पॉलिटिक्स में रहूँगा, जब तक चुनावी पॉलिटिक्स में रहूँगा, तब तक कोई भी बैंक या कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी का कभी डायरेक्टर या डिसीजन मेकर नहीं बनूंगा. मैं बहुत जगह मेंबर हूँ लेकिन डायरेक्टर नहीं. मैं संघ का स्वयंसेवक हूँ और सहकार क्षेत्र अगर अच्छा चलना है तो जिसको शाखा अच्छी चलानी आती है वो सहकार क्षेत्र अच्छा चला. सहकार क्षेत्र पुढे न्यायला कार्यकर्त्यांची गरज आहे. केवळ कार्यकर्ता नव्हे, इंटिग्रिटी ही सगळ्यात महत्त्वाची. इंटिग्रिटी बरोबर आजकाल थोडीशी अक्कलही वापरावी लागते. शुअर शॉट ये अगर मूवमेंट है उसको ख़त्म करने की एक साजिश है, जिसका मुझे लगता है कि सतीश जी ने योग्य जगह पे इसकी चर्चा की है और आने वाले दिनों में इसमें कुछ सुधारणा होके इस पे हल निकलेगा. प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी. एफसी गोंयार दिल्ली डायनामोज पंगडा मदीं शेनवारा जाल्ली मॅच 2-1 गोलान एफसी गोवान जिखली. फातोड्ड्या स्टेडियमार जाल्ली ही मॅच दोनूय वटेन पेजाद जाली. दिल्ली डायनामोजान बऱ्यापैकी खेळ करून पयल्या 7 मिनटां भितर गोल मारलो. गोंयच्या जुवेल राजान 73व्या मिनटाक गोल मारून मॅच बादाबाद केली. निमण्या खिणाक एफसी गोवान गोल करून मॅच जिखली. Swung across by Gregory. And Goa just happy to hold on to the ball. Narayan just overrunning it slightly. Across from the left-hand side to Disa and Sapic. Opportunity for Juncker, and eventually he scores it. He lost his golden ticket, then found it again, didn't he? Crosses, what a terrible effort. And around the back, the opportunity by out, and it's just guard. And Benjalon stole it back. Romeo once more. Beautiful ball played in. Amiri cuts it back. Desai! Mandar Desai. Now Goa can get forward once more on that right-hand side. Adil Khan hits it part clear. Mandar with the cross. It's overhit, but well met, and Jewel underneath it with the header. It's in! It's Sheikh Jewel Raja who scored! Gregor is off the bench with his knee injury, hopping all over the place, and Goa have equalised. He's taking his time over this one, Van Out. He needs to be careful. Not sure how long the referee's patience will last. Miranda heads on. Slapicka over the Now top. he's in, now he's in. With pace round the goalkeeper. And finishes with style. It's Osprey, the Australian. He's played in. हालींच अमेरिकेत जाल्ल्या पावर लिफ्टिंग सर्तीत येस मेळोवपी प्रसाद नायक आनी प्रिन्स परेराचो खेळां मंत्री रमेश तवडकारान भोवमान केलो. हो सुवाळो काल सांजे मडगांवां जालो. आमी गोंयचे फर्स्ट आमी वर्ल्डा सिलेक्ट जाल्ले आसा. हेच्या फावटी कोणूच सिलेक्ट जावना वर्ल्ड चॅम्पियनशिपाक. हो वर्ल्ड चॅम्पियनशीप जाल्लो लास वेगस अमेरिकेन आनी ह्या वर्ल्ड चॅम्पियनशिपाक टोटल 28 कंट्री पार्टिसिपेट जाल्लो आनी आमची इंडिया टिमीच्यान टोटल 24 पार्टिसिपंट गेल्ले, इन्क्लुडींग कोचीस आनी मॅनेजर. आनी हो आमकां एक बरो एक्सपिरियन्स आशिल्लो आनी जेन्ना आमी नॅशनल पार्टिसिपेट करून जेन्ना इंटरनॅशनल सिलेक्शन जाता तेन्ना एक प्रावड फील जाता. गोंयांत सगळ्या. सो आमकां पयलीं सद्या गव्हर्मेंटान मातशें आमकां हेल्प करूं ना in the first place because of the various criterias, but still आमचे ओन ओन एक्सपेंडिचराचे, आमचे रिलेटिव्स आनी नेबर्स, फ्रेंड्सा हेजेर आमी ह्या कॉम्पिटिशन आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आनी एक proud moment for us, specially for proud moment for Goa. की एखाद्या एसएजीन एखादे नवीन जर स्पोर्ट्स येतलो जाल्यार ताजें रिकॉग्नायझेशन जर मेळचें जाल्यार सादारणशें 3 वर्सां ताणें प्रत्यक्ष काम केल्लें आसपाक जाय. त्या स्पोर्ट्सान ताणें आपलें प्रोग्रेस दाखयल्लें आसपाक जाय. त्यामुळे थोडेशे ह्या गेमीच्या बाबतींत की रिकॉग्नेशन, प्रायमरी रिकॉग्नेशन मेळ्ळें आसा की अजूनय तांकां 3 वर्सां जावपाचें आसा. त्यामुळे ते थोडे गोश्टी संदर्भात तांकां आर्थीक सहाय्य करपाक आनी बाकीचो सपोर्ट करपा खातीर की त्या नमसामुळे फाटल्यान आमकां थोडेशे कमी पडले आसूं येता. इतल्यान खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात prudent. You are watching Prudent.